तुमकां सगळ्यांक येवकार. म्हाज्या रायट सायडीन आसा आमचो ट्रेजरर बाब अजय कोलकर, MLA विरेश कोरकर, तशेंच आमचे पार्टीचे प्रेसिडेंट बाब मनोज परब. आयज जो आमचो येदो व्हडलो गॅप आसलो 7 म्हयने सुमार, तो गॅप आशिल्लो तो इतकेच लागून की आयज जेन्ना आमी डिफीट जाले तेन्ना आमकां लोकां कडेन वचपाक जाय आशिल्लें, पर्सनली मेळपाक जाय आशिल्लें, जे सोशल मिडिया जावं टीव्हीच्या भायर वचोन आमकां ते लोकांक मेळपाक जाय आशिल्लें, एक्चुअल फीडबॅक घेवपाक जाय आशिल्लो. ते फीडबॅक घेवपा लागून आमचे वेगवेगळे भुरगे आसा गांवांनी, ते भुरगे भोंवताले, वेगवेगळे इंटलेक्च्युअल लोक आशिल्ले तांकां मेळ्ळे. मागीर जशेंच जे आपल्या आपल्या फिल्डान जेंच्यांनी कितें केलां ते लोकांक मेळ्ळे. आनी जेन्ना आमी सगळ्यांक मेळ्ळे तेन्ना आमकां कळोन येयलें की आमी खंय कितें मिस्टेक करताले, आमी खंय इम्प्रूव जावपाक जाय आशिल्लें. हें सगळें जेन्ना भुरग्यां कडल्यान आमी ते मेळोन जावन तेंच्यांनी जेन्ना ते आमचे कडेन घेवन येयले तेन्ना आमी मागीर एक फाटले 2 म्हयन्या पयलीं जी आमची मेंबर्स मीट केल्ली तेन्ना तुमी पळयतले की जे अरावंड 350 सुमार भुरगे जे मेंबर्स मिटींग प्रेजेंट आशिल्ले. आनी हे सगळ्यांचे जेन्ना आमी खूब जाण म्हणटा तुमी आतां खंय आसा तेन्ना लोकांक कळ्ळें की आजी अजून भितर जी अंडरकरंट आसा तो अजून तसोच आसा म्हणून. ते भुरगे जे आमचे रेव्होल्युशनरी भुरगे आसा ते भुरगे जेन्ना इतको प्रेशर आशिल्लो, एलायन्साचो प्रेशर आशिल्लो, जावं तुमी खंय आसा हो प्रेशर आशिल्लो, तुमचे कडल्यान खूब प्रेशर येतालो, लोकां कडल्यान प्रेशर येतालो, तरी सुद्दां ते आमचे बरोबर रावले. ही बारीक गजाल न्ही, ही गोंयांत जावं आनी खंयच्या हितून बारीक गजाल न्ही. तांकां तो प्रेशर हँडल केलो तेंच्यांनी आनी ते तितके भुरगे आमचे कॅपेबल आसा आनी हेंच तेजे वयल्यान कळोन येता. आयज जेन्ना आमी भायर सरता आनी आयज जे चित्र पळयता आमी, जे फाटल्या 7-8 म्हयन्यांनी जे चित्र पळयताले आमी की एलायन्स करपाक जाय, हें करपाक जाय करून आमचेर जो प्रेशर येतालो, आनी आयज जे चित्र पळयता ते क्लियर आसा. आनी आयज आमी छाती ठोकपणे सांगपाक शकता की आमी हे दिल्ली पार्टी, ज्यो पार्टी हांगा येवन फक्त आमकां पिशान काडटा, इलेक्शना टायमार थोड्यो आनी पार्टी येता त्योय पिशान काडटा आनी फक्त गोंयकारांचो यूज करपाक ते हांगा येता. आनी कितें घडटा, कितें जाता हें तुमच्या माध्यमांतल्यान तर आमी सगळे जाण पळयताच, पूण लोकांकूय तो आयज हिट येयल्लो आसा, लोकांचेरूय ती आयज एक लोकांकूय कळयलें आसा की कितें हें करता तें म्हणून. आनी तुमी जेन्ना पळयता तेन्ना तें कळटलें की कशे तरेन जे तुमी आमच्या वांगडा जशे तुमी जे प्रेस भाव आसता जावं बाकीचे लोक आसता ते क्लोजली हें सगळें पळयता. आनी तेजेरूच आयज आमची जी प्रेस आसा तेजेरूच आसा. सविस्तर जे जे कितें करताले आमी, मागीर विरेश आसा तो सांगतलो, मागीर मनोज आसा तो सांगतलो, तसोच आमचो अजय कोलकर आमचे फुडलो जो आमचो जो प्लॅन आसा तेजेर उलयतलो. हांव मागता विरेशा कडेन की तेणें आमी जे फुडले प्रोसीड करचे आनी आमी कितें करपाक जाय तें सांगता. सगळ्या प्रेस भाव भयणांक येवकार. आमी पळयता गोंयभरान कितलेशे इश्यूज हे चालूच आसा आनी ह्या इश्यूंचेर जी जबाबदारी घेवन आमी जो पर्याय दिल्लो, जे आमच्यांनी सांगलेले रेव्होल्युशनरी गोंयस पक्षान प्रत्येक वेळार, जावं ते जाग्यांचे, जावं ते अनएम्प्लॉयमेंटाचे, जावं ते म्हादयच्या बाबतींत, हे प्रत्येक वेळा आमी हो विशय काडलेले. आतां तुमी पळयता आसतले गोंयभरान जे जागो आसा हो आयज गोंयकारांच्या हाती भायर पावल्लो आसा. जाग्याचो दर जो आसा हो कोण घेवपाक, म्हणल्यार सामान्य गोंयकार, सादो गोंयकार जो आसा तो जागो घेवपाक शकना. आयज दिल्लीकार येयल्या आनी दिल्लीकार जे जागे आसा ते हडपत आसा आनी तेकाच लागून आमी जो गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील हो कायदो जो आसा तो आमी घातलेलो. आनी ह्या कायद्याक खंयचोच जो दिल्लीचो पक्ष आसा जावं लोकल पक्ष आसा, ह्या खंयच्याच पक्षान ह्या कायद्याक सपोर्ट केल्लो ना. तुमी पळयता आसतले हांवें कालूच 2 व्हिडियो पळयले, प्रेस बायट्स पळयली. ती म्हणजे एक मायकल लोबो जो कालांगूटचो आमदार आसा आनी तशी डिलेला लोबो ही शिवोलेची आमदार आसा. दोनी व्हिडियोन ती सांगता की आमी प्रश्न मांडटा, प्रश्न उलयता म्हणून. दिल्लीकारांनी जे स्ट्रक्चर बांदल्या आनी दिल्लीकारांनी जे पत्रे मारल्या हेज्या बाबतींत उलयता आनी लोकांक पिशान काडपाक सोदता. ही दोनी आमदार जे आसा ते दोनी आमदार पयलीं काँग्रेसीक गेल्ले आनी आयज तेंच्यांनी उडी मारून गेले बीजेपीन. कोणाक पिशान काडपाक सोदता? पक्ष
अदला बदली केल्यो आनी आयज तुमी पळयता आसतले तेच बोवाळ घालता थंय आनी तेच सांगता की दिल्लीकार हें करता तें करता म्हणून. ह्या आमदारांनी आपणाची जो स्टँड आसा खरें म्हणल्यार क्लियर करपाक जाय. हेच न्हू सगळे आमदार जितले आसा तेंचे स्टँड आपणाचो क्लियर करपाक जाय. जागो आमी कशे राखतले. तुमी म्हणटा दिल्लीकार येता दिल्लीकार हें करता तें करता सगळे म्हणटा पण कायदो कितें इम्प्लिमेंट करतले हें अजून पर्यंत खंयचोच आमदार सांगिना. जो खंयचोच पक्ष जो आसा सोडून रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष खंयचोच पक्ष सांगिना. आनी तुमी म्हणटा कितें दिल्लीकार येता आमचे रस्ते आडयता आमची जी वा आसा तो आडयता ब्लॉकेज करता तेचेर साखळो बांदपाक सोदता आनी तांकां तेंचोच सरकार म्हणल्यार बीजेपीचो सरकारूच सपोर्ट करता आनी बीजेपीचो सरकारूच तांकां फुडें व्हरपाक दिता. आयज गरज आसा ती कायद्याची आनी ह्या कायद्या बाबतींत ह्या आमदारांनी उलोवपाक जाय. आमी पळयता गोंयच्या काना कोपऱ्यांत सगळे कडेन हेंच चालू आसा. आयज नाका जाल्ली परमिशनां ह्या सरकारा द्वारे बीजेपी सरकारा द्वारे मेळत आसा आनी ही मेळत रावतली जेन्ना पर्यंत आमी गोंयकार चिंतिना की हे करपाक कितें सोदता. हे आयज आमचें गोंय जें आसा ह्या दिल्लीकारांच्या हातीन सोंपोवपाक सोदता. गोंयकारांक भितर तुमी पळयता आसतले आयज झगडी जाता कित्याक जाग्यांक लागून जागे जे आसा ते काबार केले. भाडकार मुणकारां भितर झगड्यो सगळे जे आसा म्हणल्यार मुणकारांक पासून कॉन्फिडन्सान घेयनासतना जागे आमचे सोंपयले. आनी जो कायदो हो कायदो आमी मागता कितें गोंयची जी आयडेंटिटी आसा अस्तित्व आसा तें उरपाक लागून. आनी हो कायदो आजून पर्यंत जावं खंयचेच ऑपोजिशनाचे आमदार जावं रुलिंगाचे आमदार जावं ऑपोजिशन ज्यो पार्टी आसा रुलिंगाच्यो पार्टी आसा खंयच्योच पार्टीन सपोर्ट करूना. दुसरो जो प्रश्न आसा तो म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंटाचो. अनएम्प्लॉयमेंट हो एक प्रचंड प्रश्न आनी गोंयभरान आयज तुमी पळयता आसतलो इन्क्लुडींग आमची मतदारसंघ. गोंयकार आमचे बाबडे शिकता शिकोन कामाक वचपाक सोदता जावं ती इंडस्ट्री प्रायवेट सेक्टर जॉब्स गव्हर्मेंट सेक्टर जॉब्स मात आयज गोंयकारांक ती कामां मेळना. आनी आमच्या ह्या पोगो बील पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन ह्या बिला अंडर आमी जे जे डिमांड घातलेले आयज ते दिसून येता की आयज गोंयचो सामान्य गोंयकार जो सादारण जो मिडल क्लास फॅमिलीचो आसा पुअर फॅमिलीचो आसा हो गोंयकार आयज तळमळटा एक सादे जॉब मेळपाक. जावं ते इंडस्ट्रियल स्टेट तुमी वचोन वेर्ना पळया वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेटीन आयज कितें हालत जाल्ली आसा ती. इन एंड अरावंड तुमी सिंपल हें आसा की इन एंड अरावंड जी एरिया आसा थंय कशें रेंटेड प्रिमायसिसाचेर हे मायग्रंटांक दवरता हें तुमी पळया. आनी हेचेरूच सिद्ध जाता की आयज गोंयकारांक म्हणजे सरकाराचो जो डेटा आसा मॅनिप्युलेटेड डेटा म्हणजे प्रत्येक टायम ते डेटा आसा म्हणटा बट डेटा खंय आसा. तुमी वचोन मोपा एअरपोर्टाचेर पळया कितें हालत जाल्या ती. तुमी वचोन आयुश हॉस्पिटलांत पळया कितें हालत जाल्या ती. म्हणजे प्रत्येक जी गोष्ट सरकार म्हणटा की गोंयकारांचे एम्प्लॉयमेंट जनरेशनाक हाडटा म्हणटा मात ती गोंयकाराच्या एम्प्लॉयमेंटाक ना. IPB अंडर तुमी कितलेशे प्रोजेक्ट दिले मात IPB दिवन बसून आयज खंय आसा गोंयकारांक जॉब. गोंयकारांक गोंय सोडून भायर वयचें पडटा. गोंयकारांक गोंय सोडून दुसऱ्या कंट्रीन वयचें पडटा दुसऱ्या स्टेटीन वयचें पडटा. आनी हीच परिस्थिती आयज गोंयांत जाल्ली आसा. कित्याक लागून कित्याक पॉलिसी ना. सरकार कसलीच पॉलिसी अनएम्प्लॉयमेंट जे थांबोवपाक जाय हेका लागून कांयच हाडिना. फक्त आयज भायल्यांक कशें वयर काडपाचें ह्या दिल्लीच्या पक्षांक वयर कशें काडपाचें आपणाची वोट बँक म्हणल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष एकूच पक्ष आसा ज्या पक्षान जी इनलिगल वोट बँक आसा जावं ती स्लम्स आसा जावं ते इनलिगल जी बस्ती आसा हेंच्यांनी त्यो बांदल्यो आनी त्यो डेमोलिशन हाडपाक हो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष पावलो. आयज गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की बाबा हे चल्लां सद्याक की आमचे जागे आमचे धंदे आमची कामां ही भायल्यांच्या हातीन दिवपाची काय आमच्या गोंयकारांच्या हातीन दिवची. आनी हेकाच लागून जो पक्ष खरेंच रिजनली लोकांची जो ग्रासरूट लेवलाचेर फुडें व्हरतलो आयज खंय ना खंय सपोर्ट करपाची गरज. आतां येता तो सारको मेन आनी सद्याक जो तापलेलो विशय आसा तो म्हणजे म्हादयचो. उदक हें खूब गरजेचें. आयज कितलेशे आमदार कितलेशे लोक उदकाक लागून तळमळट आसा. म्हणजे आमदार कितलेशे जाण इश्यूज काडटा सांगता की बाबा उदक ना म्हणून. कन्स्ट्रक्शनां ही चालूच आसा व्हडली व्हडली स्ट्रक्चरांक परमिशन दीत आसा. आनी म्हादय सारको विशयाचेर जेन्ना काल मुखेलमंत्र्यान जो स्टेटमेंट तेजे कडेन मागलो म्हटल्यार स्टेटमेंट वचून दिवपाक तो अपयशी ठरलो. जेन्ना कर्नाटकाचो गव्हर्मेंट जो काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट आसा ते अनावन्स करता की कलसा बंदरा प्रोजेक्टाक आमी
जो त्यांचो बजेट आसा, बजेट एलोकेशन आसा, तितून आमी तांकां फूल एलोकेशन दिता. आनी कॉन्ट्रॅक्टर वचून नेमला. फुडें कॉन्ट्रॅक्टराक आमी फुडें हें करतले. सेंटराचो एक परमिशन गावला, आमची फूल जो प्रोजेक्ट आसा तो फूल रेडी जातलो. आतां दिल्लीच्यान एक तांकां से येवपाक जाय. ती से येयली म्हणटकूच जो आमचो म्हादय आसा ती म्हादय डायवर्ट जातली. गोंयचो सरकार कितें करता? गोंयचो सरकार फक्त आश्वासनां दिता, भाशणां दिता आनी कोर्टान आसा म्हणटा, सबज्युडिस आसा म्हणटा. तेजे वयर कांयच ना. आनी सद्याची परिस्थिती अशी आसा की गोंयकारांक सारकें उदक मेळना, इन्क्लुडींग म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आमी सदांच रिव्यू मिटींग घेता, आमी परत परत तांकां फोन मारता. ओपा जावं, सालावलीम जावं, बाकीचे खंयचे धरण आसा थंयच्यान उदक येतलें आनी आमच्या लोकांक सारकें सफिशियंट वॉटर सप्लाय येतलें हें आमी चिंतता. पूण आयज अशी परिस्थिती जाला की वॉटर लेवल डिप्लेट जायत आसा, सकयल वचत आसा. ग्रावंड वॉटर आमचे 40% डिप्लेट जाल्लें आसा. आनी त्या हितून जी म्हादय आसा ती म्हादय डायवर्ट करता म्हणून ऑलरेडी कर्नाटका गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केल्लें आसा की आमी कशेंच आयकोपाचें ना. आनी गोंयचो बीजेपी सरकार जो आसा तो न्हिदलेलो आसा. ते सायडीन काँग्रेस सरकार आसा तो आमी ओडून व्हरता म्हणटा. आनी ह्यो दिल्ली पार्टी ज्यो आसा ते सुशेगाद मजा घेता. आयज खंय ना खंय गोंयकारांनी चिंतचें पडटलें की आमी समज आमकां स्वताक उदक जाय. आमकां समज सफिशियंट आतां सीएमान सांगलें आपूण 4 वरां तरी उदक दितलो म्हणून. कशें उदक दितलो? खंयच्यान उदक हाडटलो? खंयचो सोर्स आसतलो तो उदकाचो? आनी कशें उदक फुडें वयतलें? सप्लाय कशी जातली? आतां म्हणटा डिपार्टमेंट हाडटलो. डिपार्टमेंट हाडलें म्हणून कितें जातलें? कित्याक सोर्सूच ना. सोर्स समज बंद जालो, जो एंटायर जो गोंयचो वॉटर सिस्टम आसा हो आख्खो जातलो. आनी आयज खरें म्हटल्यार प्रत्येक गोंयकार जो फुडें सरपाक जाय, प्रत्येक गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की आमी कशें हेज्या वाटेन झुजतले. आनी तेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोंयस पक्ष हो तुमकां सदांच सांगता, प्रत्येक गोंयकारांक सांगता की रिजनलिझम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. रिजनल पक्ष जो गोंयकारांचो आवाज जातलो आनी गोंयकारांक आवाज घेवन फुडें वयतलो हो खूब गरजेचो आसा. आनी तेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोंयस पक्ष फुडें कशें वयतले, कितें करतले आनी कशें हे पॉलिटिक्स आयज चल्ल्या, सद्या गोंयान कशें चल्ल्या हेज्या बाबतीन आमचो जो प्रेसिडेंट आसा मनोज परब हो तुमकां सांगतलो. पूण एकूच रिक्वेस्ट करता की ह्या दिल्लीकारांचे जो पॉलिटिक्स आसा, ह्या दिल्लीकारांनी कशें गोंयकारांक काबार केला आनी कशें गोंयकारांक काबार करपाक सोदता. फुडली जी पिळगी आसा गोंयकारांची अस्तित्व जें आसा हें कशें काबार करपाक सोदता हेज्या बाबतीन आमी चिंतूंक जाय आनी चिंतून भायर सरपाक जाय आनी फुडाकार घेवपाक जाय. मनोजा कडेन मागता की तेणें ब्रीफ करचें की कशें पॉलिटिक्स सद्याक गोंयांत चल्ल्या. तुमकां सगळ्यांक येवकार. विरेशान आनी विश्वेशान सांगलेलेच आसा. विरेशान सांगला की आमचे गोंयचे मेन मुद्दे सद्या कितें आसा तेन्ना विश्वेशान सांगला की आमी ब्रेक घेवन आतां कित्याक ब्रेक घेतलेलो आनी आमी कितें शिकला तें. तर आयज रेव्होल्युशनरी गोंयस पार्टी हे इतले 7-8 म्हयन्याचो ब्रेक जावन आमी जेन्ना एक्टीव जाले तेन्ना परते आमी आमचे मिटिंग्स चालू केले, भुरग्यांक मेळपाक चालू केले आनी आमचे CEC मिटिंग्स जाले, कोर कमिटीचे मिटिंग्स जाले आनी खंय तरी आमी आतां चिंतले की आतां टायम येयला की आमचो जो उजो मोड आसा तो ऑन करपाचो म्हणून आनी परते आमी नेटान कामाक लागपाचें म्हणून. गोंयचे जे विशय आसा हे विशय खूब भयंकर आसा आनी ह्या भयंकर विशयांचेर आयज कोणूच उलयनासतना सगळे जाण म्हणटा आमी गोंय राखतले. आयज सगळे पार्टींचे MLAs, पार्टींचे प्रेसिडेंट म्हणटा आमी गोंय आनी गोंयकारांचे हित राखपाक लागून सदांच काम करता आनी काम करीत आसा म्हणून. आयज कितलेशेच जाण व्हिडिओ काडटात आनी सांगता आमी गोंय राखतले म्हणून आनी गोंयचो आमकां मोग आसा म्हणून नेटान आड्ड्यो मारता व्हिडिओंचेर. आयज जर पळोवपाक गेले जाल्यार गोंयचे जे मेन विशय आसा ह्या मेन विशयांचेर कोणूच काय उलयना. आयज गोंयचे जमनी जर काबार जाले जाल्यार गोंयकार उरपाचो ना. आयज गोंयान जर अशेंच मायग्रेशन चालू उरलें जाल्यार काय उरपाचें ना. आनी गोंयान जर दिल्ली पार्टी अशेंच रूल करीत रावले, जावं ती काँग्रेस जावन नाल, BJP जावन नाल, मागीर ती आम आदमी पार्टीचे 2 MLA जावं, आयज जर दिल्ली पार्ट्यांक जर आमी हांगा निवडून हाडीत रावले जाल्यार आमचे गोंयचे जमनी हे दिल्लीकारां कडेच वयतले आनी गोंय आमचे दिल्लीकारां कडेच वयतले आनी दिल्लीकार फाल्यां आमकां गाडये पोनाक घालून चिड्डून मारून वयतले. आनी हे गजाली जाल्ले आसा जे रेव्होल्युशनरी गोंयसान हेच्या पयलीं वॉर्न केल्ले.
जेन्ना 2024 इलेक्शन फायट करपाची जेन्ना प्रश्न येयल्लो तेन्ना आमी डिसिजन घेतलेले की आमी इंडिपेंडंट वयतले, आमी सोलो वयतले आनी आमच्या जिवाचेर आमी इलेक्शन कंटेस्ट करतले आनी आमी ट्रस्ट करिना म्हणून, काँग्रेसीकूय ट्रस्ट करिना, आमी आपाकूय ट्रस्ट करिना म्हणून आनी ह्या दिल्ली पार्टी वांगडा आमकां वचपाचें ना म्हणून आमी क्लियर कट सांगलेलें. आतां काल जेन्ना आम आदमी पार्टीची एक्स चीफ मिनिस्टर आतिशी जेन्ना गोंयांत येयली, स्वताक आम आदमी म्हणटा, बट जर तेंच्यो गाडयो पळयत जाल्यार कळटा तांकां लग्जरी गाडयो येता व्हरपाक एअरपोर्टाचेर, लग्जरी हॉटेलांत ती रावतात आनी इंटरव्यूज दितात. काल तिणी स्टेटमेंट केले की आमी जे इलेक्शन आसा, हें ZP इलेक्शन जावं म्युनिसिपालिटी इलेक्शन ना जाल्यार असेंब्ली इलेक्शन जे गोंयांत जातले, गुजराताक जातले, ते आमी सोलो वयतली, इंडिपेंडंटली वयतली आनी आमी काँग्रेसीक ट्रस्ट करिना म्हणून. काँग्रेस इज नॉट ट्रस्ट वर्दी म्हणटात. आतां हीच आतिशी, हेचोच केजरीवाल आनी हेचीच पार्टी 10 म्हयन्या पयलीं आमच्याच गोंयांत येवन ह्याच काँग्रेसी वांगडा रावन तांकां ट्रस्ट करून इलेक्शन कंटेस्ट करता, कॉन्स्टिट्यूशन वाचोवपाचे गजाली करता, रिलीजन वाचोवपाचे गजाली करता, गोंय वाचोवपाचे गजाली करता, गोंयकारांक वाचोवपाचे गजाली करता. जाल्यार आयज आतां ती गोंयांत येता आनी म्हणटा आमी काँग्रेसीक ट्रस्ट करिना म्हणून. जेन्ना ताका प्रेस भाव आमचे विचारता की तेंच्या वांगडा न वचपाचें कारण कितें काय म्हणून, जाल्यार ती आन्सर दिता की काँग्रेसचे 2022 खंय 11 आमदार येयले, तेतूंतले 8 जाण गेले आनी 2017 गेले, तितूंतले एकटो उरलो म्हणून. आतां ही गजाल नवीन न्हू, ही 2022 घडलेली गजाल, ती आतां आमकां सांगता गोंयकारांक. ते गेला म्हणून अमित पालेकरान तिका सांगूंक नासले काय, आनी ती आतां येदे व्हडले राज्याची चीफ मिनिस्टर जावन गेले, एक लिडर, तेंची व्हडली लिडर, तिका खबर नासली काय. तेंचो केजरीवाल हांगा एवरी टायम येतालो, तेका खबर नासली काय काँग्रेसचे गेला म्हणून. 2017 जेन्ना आम आदमी पार्टीन इलेक्शन कंटेस्ट केल्ले गोंयांत, तेन्ना काँग्रेसीकूय चोर म्हणटाले, भ्रष्टाचारी म्हणटाले, करप्ट म्हणटाले. 2022 केल्ले तेन्ना तेच म्हणटाले. पूण 2024 फक्त आपले, आमी म्हणटाय सेल्फिश अलायन्स, आपले पॉलिटिकल करियर वाचोवपाक लागून जार्जीन करूंक ना. आमचे पॉलिटिकल करियर जर आमकां वाचोवपाक जाय आसले जाल्यार आमी गठबंधन करपाचे, एक नॉर्थाचे सीट घेताले आसले, 2 लाख मतां घेताले, एक टायम जिखताय आसले. पूण आमी असली फटिंगपणां करूंक ना. आमचे पॉलिटिकल करियर करपाक आमी हेंच्या वांगडा गठबंधन करूंक ना. आमची आयडियोलॉजी, आमचे प्रिंसिपल कॉम्प्रोमायज करूंक ना. आमी भाड्याक पडोंक ना. आयज तुमी गोंयकारांक भाड्याक काडलेले आहा. तुम्ही दिल्लीच्यान येता तेन्ना आयज आमकां सांगता तेंचे 8 जाण गेला म्हणून आमी तांकां ट्रस्ट करिना म्हणून. जाल्यार इतलेच तेंच्या हातीन हात घालून तुमी कशे रावले? हातीन हात घालून झाडू मारताले तुमी, दोळ्यान दोळे मारताले तुमी, सोयरीगती करताले तुमी, लग्न करताले तुमी. आयज खंय गेले दोळे मारपाचे? आयज खंय गेले सोयरीगती? आयज खंय गेली तुमची लग्न? आनी खंय गेली हातांतली ती झाडू? आनी हे गांवार रावन, रस्त्यार रावन आर्जीक बी टीम म्हणटाले, व्हडली व्हडली स्टेटमेंटां दिताले, व्हडल्या व्हडल्या हिचेर मंचाचेर वचोन, कॅम्पेनिंगाक वचोन RGB टीम RGB टीम RGB टीम म्हणटाले. आयज बी टीम कोण? आनी हांव लोकांकूय विचारपाक सोदता, जे लोक आमचेर प्रेशर हाडटाले हेंच्या वांगडा वचा म्हणून, हांव तांकांय विचारपाक सोदता, जेन्ना तुमी आमचेर प्रेशर हाडटाले, जेन्ना आमी तुमकां सांगताले हे फटींग, हे गठबंधन उरपाचें ना, हे फक्त आपले पॉलिटिकल करियर वाचोवपाक केल्लें, तितल्या टायमाचें गठबंधन आमी तुमकां सांगताले तेन्ना आमकां लिटरली आमच्या भुरग्यांक टॉर्चर करताले. फोनार फोन, मेसेजीचेर मेसेजी. आयज तुमकां कळ्ळें आसतलें आयज कित्याक आमी वचनासले ते. आयज जर हें जाल्लें, आयज परतें आमकां तुमी क्वेश्चन करपाचें की तुमी तेंच्या वांगडा कित्याक गेल्ले काय म्हणून. जेन्ना RG इंडिपेंडंट रावता, इवन इन म्हादय केस, जेन्ना म्हादयचो आमी TFMA मुवमेंट केल्लो तेन्ना आमकां प्रश्न येयल्लो, आमकां प्रेस भावां कडल्यानूय प्रेशर येयल्लो की तुमी कित्याक वचना, ते सेव म्हादय वांगडा कित्याक वचना. आयज ती सेव म्हादय खंय आसा? ज्या दिसा कर्नाटकाचो सरकार जालो, काँग्रेस सरकार जालो, त्या दिसा सेव म्हादय न्हिदली. जे काँग्रेसचे 2 लिडर व्हडले एवरी टायम वचून आझाद मैदानाचेर वचून प्रेस कॉन्फरन्स घेताले, एवरी टायम म्हादयच्या नांवान बोवाळ मारताले, ते खंय आसा आतां? ते खंय तोंडां तरी दिसता तेंची? काय सॉल्व जालो? इश्यू सॉल्व जालो? आमी तांकां सांगलेले की तुमी कर्नाटकाच्यान पदयात्रा काडा, खानापूरच्यान थंयच्यान पदयात्रा काडया, वयल्यान आनी घाटा वयल्यान देवाद येवया म्हणून गोंयांत. आमी सांगलेले. कित्याक येवंक ना? आमी सांगलेले आमच्या वांगडा बेंगलोर या. अमित पाटकराक सांगलेले, युरी आलेमांक सांगलेले आमच्या वांगडा बेंगलोर या. आमी या बेंगलोर, मेळया तुमच्या सरकाराक आनी रिक्वेस्ट करया. तुमचो काँग्रेस सरकार गोंयचे बरें चिंतता न्हू, तुमचो राहुल गांधी, सोनिया गांधी सगळीं गोंयचे बरें चिंतता न्हू, हित चिंतप न्हू. जाल्यार तुमी या मरे आमच्या वांगडा, थंय या, उलोवया तेंच्या कडेन, सांगया बाबा म्हादय तुमी स्क्रॅप करा प्रोजेक्ट, नाका.
बीजेपीचं सरकार येता तेन्ना तांकां पळोवनी करपाचें काय ना तें. बीजेपी पाड घालतात, आमी तांकां बरें म्हणना. ते पाड घालतात. तुम्ही जेन्ना बरें म्हणटात तुमी कित्याक वचना? आयज तेचो MP निवडून येयल्लो, आपूण गोंय राखतलो म्हणून. आतां काल तेजें भाशण तो व्हायरल करता आनी ते येता मिडियाचेर. तो भाशण केला, म्हादयचो कित्याक एक शब्द येवंक ना? एवरी टायम पोल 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 म्हणून थंय लोकांची घरां गेली, डबल ट्रॅकिंग जालें, कांयच बंद जावंक ना. एवरी डे लोकांक ते विलेजरांक येवन रस्त्याचेर येवचें पडटा. कितें केलें तुवें? तूं कोळसो कोळसो म्हणून जो बोवाळ मारता, कितें केलें? कितें MP जावन केलें? कितें बंद जालो? कोळसो डबल ट्रॅकिंग बंद जालें. कितें बंद जालें? सागरमाला प्रोजेक्ट बंद जालो, भारतमाला बंद जालो. कितें बंद जालें? म्हादयचो एक शब्द तेणी असेंब्ली पार्लिमेंटान वचून काडूंक ना. जी म्हादय जर गेली जाल्यार 90% लोक उदकाक रडटले. नॉर्थ गोवा ऑलमोस्ट हे जातलो, ताणेन संप मरतलो. आनी तें उदक सावथाचें उदक नॉर्थान येतलें, सावथाचे लोक मरतले जाल्यार तें उलयना कित्याक तो? कित्याक तेंचो सरकार आसा आनी तांकां ते कर्नाटका बेनिफीट दिवपाक जाय. हांगा तुमी परते परते वचून हांगा बारीक कितें जालें तेन्ना तेंचो प्रेसिडेंट वयता आनी थंय मेळटा. जेन्ना आनी कसलो तरी विशय जाल्लो, म्हाका दिसता सुलेमानाचो तो, तेन्ना हांगाल्या अमित पाडकरान काय युरिया वाला कोणे तरी लेटर बरयलें तेंच्या थंय डेप्युटी CMाक काय CMाक लेटर बरय, होम मिनिस्टराक लेटर बरयलें ताका धरून हाडपाचो म्हणून. म्हादयक लागून एकूय लेटर कित्याक बरोवंक ना अजून मेरेन? आनी खंय गेले ते लिडर जे आमकां तेन्ना B टीम म्हणटाले, आमी सेपरेट TFMM केला म्हणून, आमचो मुवमेंट आमी केला म्हणून, तुमी आमकां B टीम म्हणटाले. तुमी खंय न्हिदला? आनी तुमी कोणाक लागून काम करता? तुमकां थंयच्यान काँग्रेसच्यान फंड येयला, तेंच्या CMा कडल्यान तुमकां फंड मेळ्ळा काय कितें मेळ्ळा काय BJP कडल्यान मेळ्ळा, तो तुमी क्लियर करपाचो. आमकां तुमी अशें दाखयलें की आमकां तो मुवमेंट तुमचो ब्रेक करपाक TFMM मुवमेंट BJPन करपाक लायलो म्हणून आमचो मुवमेंटाचेर केस घातली. ती केस अजून कोर्टान हायकोर्टान चालू आसा. जाल्यार हांव म्हणटा तुमकां काय आमी आडोवंक नासले मरे? तुमकां कोणे आडयले? तुमी कित्याक बंद केले? म्हादय जाली, जिखले, येयलें उदक आडावलें, बंद केलो, स्क्रॅप केलो प्रोजेक्ट. सगळो तुमचो सरकार थंय काँग्रेसचो सरकार येता, थंय हें दवरता, बजेट दवरता, कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करता, सगळे नेटान सांगता, ते वचून प्रायम मिनिस्टराक वचून मेळटा. आनी तुमी हांगा गोंयान गोंय वाचोवपाची नाटकां करता आनी कोणूच तांकां प्रश्न करिना आनी तांकां वोट घालतात. लोकांनी विचार करपाक जाय. आयज जे तुमी वोटींग करताय दिल्ली पार्ट्यांक, हे तुमचे जे एवरी वोट जे तुमी मारता पळय, तुमचे एक्सटिंक्शनाची वोटींग. आमची फकाणां कितली मारा, आमची फकाणां मारा, आमचो इन्सल्ट करा, आमकां डिसरिस्पेक्ट करा, आमकां डिफीट करा, आमचें कांय नुकसान जावपाचें ना. नुकसान तुमचें जातलें, लोकांचें जातलें. तुम्ही विचार करपाक जाय. आमी तुमकां सांगलेलें गांवांत येवन तुमकां घोडयतले. हे मायग्रंट गांवांत येवन घोडयतले. दीस गिरीन 8 जाण भेलपुरीवाल्यांनी वचून घरांत फ्लॅटान वचून गोंयकाराक मारला आनी तो गोंयकार 2 दीस भितर आसलो आनी ते मायग्रंट भायर आसले. गोंयकार 2 दीस कस्टडीन आसलो आनी मायग्रंट भायर आसले. दिल्लीकारान गाडी सोडयली, दिल्लीकार गन काडटात, हेल्मेटांनी कोण येवन मारतात आनी हे चालू आहा. लोकांचे जागे खातात, लोकांचे फ्रॉड पेपर करतात, धमक्यो दितात, धमक्यो दिवन प्रॉपर्टी ग्रॅब करतात. सगळें चालू आसा. 1 लाख 2 लाख 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमनी घेता, गांवाचे गांव विकते घेता. हे आमी सगळें तुमकां सांगलेलें. उदकाक तुमी रडटले म्हणून सांगलेलें. आयज लोक उदकाक रडटात. तुम्ही बेकार उरतले, तुम्ही बेकार उरता. तुमकां फक्त फुगड्यो आनी फक्त महिला दिनाक फक्त तुमकां नाचयतले म्हणून सांगलेलें आनी तेच तुमकां नाचयता. आनी ते सलमान खान कशे मदीं रावतात थंय आनी हात दितात. हे व्हिडिओ पण आमकां लज दिसता. आयज आमची गोंयची एक बायल, एक आवय तेंच्या फुड्यान नाचता. कित्याक नाचता? फक्त आपल्या भुरग्याक जॉब मेळपाक जाय, नोकरी मेळपाक जाय, हेच्या फुड्यान आपूण तोंड दाखोवपाक जाय म्हणून. जाल्यार लोकांनी विचार करपाक जाय की अजून मेरेन हे पेडणे येदो व्हडलो मोपा एअरपोर्टाचे कितले तुमच्या भुरग्यांक जॉब दिले, ते आतां ह्या फुडें जॉब दितले. हेच्या पयलीं त्या पेडण्याच्या आमदारान सनबर्न नाका म्हणून बायलांक जमा केल्ली आनी त्याच सनबर्ना भायर हेचे व्हडले व्हडले पोस्टर आनी सगळें जालें. तुमकां कशें ते यूज करता हो विचार करा. आयज तुमी महिला दिन सेलिब्रेट करतात, सगळ्या बायलांक एकठांय घेवन नाचतात. आयज त्या बायलांची घरांत परिस्थिती कितें आसा, बायलांची सेफ्टी कितें आसा, बायलांचे एंटरप्रिनरशीप स्कील कितें आसा, बायलांचो रोजगार कितें आसा, बायलांक बसी आसा काय ना. सादी एक गोंयान आयज सादी एक कदंबा एक्सक्लुझीव बायलांक लागून ना. एक सादी कदंबा विचार करा. सादी एक कदंबा. आयज ते मायग्रंट लेबरांक तेंकोन आयज आमच्या बायलांक वयची पडटा. तुम्ही महिला दिन तुम्ही सेलिब्रेट करता. कॉलेजच्या भुरग्यांक त्या घाटयांक तेंकोन सहन करचे पडटा. अत्याचार हे तेंचे मायग्रंटांचे. आनी हे मायग्रंटांचे अत्याचार सहन करून भुरग्यांक कॉलेजीन वयचे पडटा, कामाक वयचे पडटा, कामांच्यान येवची पडटा, कॉलेजींच्यान येवचे पडटा. कितलेशेच आमच्या कडेन कंप्लेनी येता. आनी एक सारी बस तुमकां घालपाक जायना. महिला दिन तुम्ही सेलिब्रेट करता. हे सगळे जे विशय आसा, हे विशय जर लोक सिरियस घेयना जाल्यार गोंयकारांक कोण वाचोवपाक शकना. हे जर रेव्होल्युशनरी गोंस आमी
गोंयकारांक हेल्प करपाक नाजाल्यार गोंयकारां वांगडा रावपाक आमी तयार आसा. आमी इतलीं वर्सां 8 वर्सां जाली आर्जीक. आमी 8 वर्सां आमच्या लायफाचे सगळे सॅक्रिफायसीस दिले, फायनान्शियल, फॅमिली, पर्सनल सगळे सॅक्रिफायसीस दिले, हेल्थ वायज सगळे सॅक्रिफायस दिले तुमकां लागून दिले. आनी जर तुमकां कोण तरी येता आनी सांगता आमी बी टीम म्हणून आनी आयज तेच आपूण झगडटा जाल्यार लोकांनी विचार करपाक जाय की खरी बी टीम कोण. आयज काँग्रेस ट्रस्ट वर्दी ना म्हणटा आनी हांव हें सांगता लोकांक, हो व्हिडिओ तुमी रिकॉर्ड करून दवरा. हें सांगता जेन्ना परत इलेक्शन येतलें आतां तेंचें सद्या हें जें नाटक चल्लां हें नाटक फक्त आपणाक कितलीं सिटां जाय पळय ती सिटांक लागून झगड्यो चल्ला आनी कांय न्हू. आपलें काम करतली, काँग्रेस आपलें काम करतली आनी मागीर ते म्हाका 15 सिटां जाय, म्हाका 20 सिटां जाय म्हणून ते सिटांक लागून झगडटले आनी परते गठबंधन करतले. परते इलेक्शन जाल्या उपरांत जर जिखले जाल्यार परते बीजेपी वांगडा वयतले. ही उतरां उगड आसता. तेन्ना आमी मायकल लोबो बाबतींत तुमकां सांगलेलें तो वयतलो लोकांक घेवन वयतलो दुसऱ्या आमदारांक आनी आतां तेंच सांगता. कित्याक हे दोनूय जे पार्टींचे जे प्रेसिडेंट आसा ते बीजेपीक सामके घडा. हे दोनाय प्रेसिडेंटांक आयज बीजेपी कडल्यान बेनिफीट मेळटा. दोनाय प्रेसिडेंट आयज सामके सेफ आसा. फक्त ड्रामा चल्ला, त्रास करपाचो फक्त ड्रामा चल्ला आनी कांय ना. फक्त वोट स्प्लीट करपाक सो दॅट आरजी कडेन लोक येवपाक जायना. तांकां बीजेपी आनी आप चलता कित्याक ते तेंच्या वांगडा केन्नाय वचपाक रेडी आहा. पूण आमी वयचे ना. आयज जे आम आदमी पार्टी सांगता पळय काँग्रेसचे 8 MLA गेले, ती दिल्लीच्या नेत्यांनी हांगा सांगता 8 MLA तेंचे गेले फावटी 11 गेले, हे गेले. आयज दिल्लीचे कितले बीजेपीन गेला ते कित्याक सांगूंक ना. दिल्लीचे आनी पंजाबाचे बीजेपीन आनी काँग्रेसीन गेला ते कित्याक हातीशी उलोवंक ना. म्हणजे लोक पिशे गोंयकार पळयना, गोंयकारांक खबर ना तुमी कितले गेला, तुमचे कितले जाणांनी पार्टी चेंज केला ते. तुमी क्लीन, तुमी सामके तुमी संतान, बाकी सगळे चोर, बाकी सगळे फोटींग आनी गोंयांत येता तुमी आमकां पिशान काडटा. तुमी हेंच चल्लां. जेन्ना पासून हे नॅशनल पार्टी गोंयांत पांय दवरला पळय तेन्ना पासून गोंयकारांचो अंत चालू जाल्लो. हेच्या पयलीं गोंयकारांक एटलिस्ट शेतां आसलीं, गोंयकारांक शेतांचे रायट आसले, गोंयकारांक शाळा आसले, स्कुलां आसले, हेल्थ फेसिलिटी आसले. पूण आयज जर पळय तुमी GMC वचा, तुमी सावथाच्या हॉस्पिटलान वचा ना तुमी आजिलोन या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान, कोण थंय भरला ते पळया. गोंयकारांक बेड मेळना, गोंयकारांक वखदां मेळना. पूण भायल्यांक सगळ्यांक हांगा ऑपरेशनां फ्री. भायल्यांच्या लायनी हांगा पयलीं, भायल्यांचे केस पेपर पयलीं जाता आनी गोंयकार बाबडो आमचो प्रायवेट हॉस्पिटलान वचून लाखांनी रुपया मोडटा आनी प्रायवेट हॉस्पिटलां दिसान दीस व्हडली जायता, 5 स्टार जायता. हे सगळे विशय ह्या फुडें रेव्होल्युशनरी गोल्स घेवन फुडें वयतली. हांव लोकां कडेन इतलेंच मागता की तुमी विचार करा की कोण तरी येतलो तुमकां बी टीम म्हणून सांगतलो, रिलीजन यूज करतलो, थंय मणिपूरचे हाडून हांगा व्हिडिओ दाखयतले. आयज खंय गेले ते व्हिडिओ? आयज कितें जालें? आयज कॉन्स्टिट्यूशन सेव जालें? आयज बीजेपी मुक्त गोंय जालें? आयज रिलीजन सेव जालें? आयज कॉन्स्टिट्यूशन कितें कितें सेव जालें जे आयज तुमचें गठबंधन तुटलें? जालें तुमचें जे तुमी प्रॉमीस केल्लें ते दिलें लोकांक? सो ही दिल्लीकारांची फटींगपणां जर बंद करतले जाल्यार एकूच पक्ष आसा गोंयांत, RGP. लोकांनी आमचेर विश्वास दवरपाक जाय. इतल्याक लागून की आमचे जे भुरगे आसा आयज मेरेन लोकां वांगडा रावल्ले आसा, आपलो पर्सनल बेनिफीट सायडीक दवरून लोकांक लागून गोंयांक लागून काम करीत आसा, काम करीत रावतले. आतां ह्या फुडें आमी पार्टी कशें फुडें व्हरतले आनी आमची मेंबरशीप ड्रायव्ह कशी आसतली हे आमचो ट्रेजरर अजय बाब आसा, पार्टी ट्रेजरर, तो तुमकां ब्रीफ करतलो. जेन्ना आमी चिंतला की हे रेवल्युशन रिलोड करून आनी उजो मोड ऑन करून फुडें वचपाचें. लास्ट इयर जी आमी मेंबरशीप केल्ली तेन्ना आमी लॉन्च केल्ली तेन्ना ती एवरी इयर आमकां रिन्यू करची पडटा आनी एवरी इयर नवी मेंबरशीप करची पडटा. ताकाच लागून आमी 2 इम्पॉर्टंट स्टेप्स घेतलेले आसा. 2025 जी आमची मेंबरशीप फी आसा ती आमी रेड्यूस केला. 16 फेब्रुवारी 2025 आमची कोर एक्झिक्युटीव कमिटी मिटींग जाली. त्या मिटिंगेक आमी जी मेंबरशीप फीज आसली जी आमची 200 आसली ती आमी 20 रुपया केला. एकूच रिजन की मॅक्झिमम मेंबर्स आमकां जॉइन जावपाक जाय आनी एक इजी फॅसिलिटी तांकां मेळपाक जाय म्हणून. सो हो एक स्टेप आमी घेतलेलो आसा. आनी जर तुमकां जर जॉइन जावपाक जाय आमी सेकंड स्टेप आसतलो आमचो की आमचो नवो मिस कॉल नंबर आमचो येतलो तो आमी सेपरेटली तुमकां सांगतले. मात मेंबरशीप जॉइन जावपाक व्हेरी इजी. आमच्या वेबसायटीचेर वचपाचें आनी एक पेजीचें फॉर्म आसा, तुमचें नांव घालपाचें आनी 20 रुपया ते पे करपाचें. दुसऱ्या एवरी कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे भुरगे आसा तेंचे कडेन मेंबरशीप बुक्स आसा
सो बुक्स घेवन ते तुमी मेंबरशीप फॉर्म करपाचे. आनी तिसरो स्टेप आहा तो न्यू मिस कॉल नंबर. तो न्यू मिस कॉल नंबर आमी सेपरेटली प्रेस घेवन लॉन्च करतले आनी तो तुमी मिस कॉल मारतकीर आमचे भुरगे तुमकां कॉन्टॅक्ट करतले आनी इजिली तुमी मेंबर जावंक शकता. सो अशे तरेन आमची 2025ची जी मेंबरशीप आसा ती आमी फुडें व्हरतले. आनी ह्या सोंपता एकूच हांव अपील करता की सगळे गोंयकार इरिस्पेक्टीव आनी सगळे जे पार्टीचे मेंबर्सूय आसा बाकीचे इरिस्पेक्टीव ऑफ तुमचे पार्टी अलायन्स तुमचे कितें डिफरन्सीस आहा ते तुमी आर्जीक जॉयन जाया. तुमी ह्या रिजनल पक्षाक जॉयन जाया. कित्याक आतांच सगळ्यांनी सांगलें की कशे नॅशनल पार्टीज BJP जावं नाल्यार काँग्रेस जावं आम आदमी पार्टी कशे आमकां त्रासान घालता आनी कशें गोंय काबार करूंक सोदता. सो गोंय जर वाचयतल्यान गोंयकारांक जर कितें बेनिफीट दितले जाल्यार रेवल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो फुडें व्हरपाक जाय आनी मेंबरशीप तुमी जॉयन जाया. देव बरें करूं. म्हाका सांग वेर यू वर्क वेन काबळेश्वर देवस्थानचो इश्यू जालो आमचे आरजीचे लोकल जे भुरगे असले ते भुरगे थंय असले. आमची RGB जी पर्वरी कॉन्स्टिट्युन्सीची पेज आसली ती कंटिन्युअस सकाळच्यान आमची भुरगे थंय आसून लायव्ह सुद्दां आसली. सो ज्या जाग्याचेर लोकल इश्यू जाल्लो तेन्ना आमचे लोकल थंय भुरगे आसले आनी आमी एक्सपेक्ट करताले की लोकल जे थंयचे आसा ते इश्यूक थंय येवपाक जाय आसले आनी त्या लोकांक तो इश्यू हँडल करपाक जाय आसलो. बट सॅडली अशी गजाल जाली की थंयचे लोकलूच ते विशय घेवपाक थंय दिसूंक ना. थंय मॅक्झिमम दिसले जाल्यार एक्टिविस्ट दिसले, दुसरे पॉलिटिकल लिडर दिसले, दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांचे कार्यकर्ते नाल भुरगे दिसले, पूण लोकल दिसूंक ना. ही अशी गजाल जावपाक जायनासली. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट आमी मानता की त्या देवाक राखपी आमी कोण न्हू. तो देवूच जेन्ना आमकां घडयता, तो क्रिएटरूच जेन्ना आमकां राखता, त्या राखणदाराक राखपाक आमकां तरी रायट ना. आयज जे कृत्य जे BJPन केलां, जे कार्य BJPन केलां ते देवाक हालोवपाचें आनी देवाचो स्थान थंयसर नश्ट करपाचें, तें खंय ना खंय तरी ह्या BJPक खंय ना खंय तरी थोड्या दिसांनी कळोन येतलें की केदी व्हडली चूक आसली म्हणून. आनी आमी देवा कडेन मागता की जे लोक हितून इनवॉल्व आसा तेचे कितें करपाक जाय तें तूं पळोवन घे. कित्याक आमी तुका राखपी कोण न्हू आनी तुका राखपाचो रायट आमकां तरी कोणें दिवं. लालाकी वस्तीचेर तुवें खुबदां आवाज उखल्ला. फायनल डेट दिता हय. लालाकी बस्ती जेन्ना कोर्टान मॅटर जालें जशें सांगलें 2010 तांकां डेमोलिशन ऑर्डर आसली. ते जाल्या उपरांत कितलेशेच दीस ते वर्सां ते डेमोलिशन जावपूच ना. फायनल ऑर्डर जाल्या उपरांत ते 35 स्ट्रक्चर आसले ते जावन ऑलमोस्ट 120+ स्ट्रक्चर थंय जाले. आनी ते जेन्ना जाले तेन्ना ते ऑलमोस्ट सगळे थंड बल्ब पडलेले. मागीर ते परते मदीं एक्टिवेट जाल्ले परत जाले जेन्ना लोकल्सांनी हे केस घातलेली. लोकल्स थंय जिखलेले पासून. बट बिकॉज पॉलिटिकल जे लिडर्स आसले थंय जावं मागीर BJPचो जावं नाल्यार काँग्रेसचे लिडर्स जावं आतांचो आमदार जावं नाल्यार पयलींचो आमदार जावं जेंच्यांनी ते लालाकी बस्तीक जे प्रोटेक्शन दिलें ते प्रोटेक्शनाक लागून ते थंयसर तशेंच आसले. मागीर हांव आनी अजय जेन्ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात तेका वचून जेन्ना असेंब्लीन वचून मेळ्ळे तेका फूल आमी फायल दाखयली. जेन्ना कोर्टान केस घातली 2009 पासून जे चालू आसली फायट ती दाखयली. आमी कितली लेटरां पंचायतीन घातली, ग्रामसभेक कितली रेजोल्युशन्स आमच्या भुरग्यांनी घेतली, कितले आमी थंय रेजोल्युशन्स घेतले, कितले कंप्लेंट्स घातला, कितले थंयसर कंप्लेंट्स घालून थंयसर कितले थंयसर एक्शन्स म्हटल्यार रिपोर्ट्स जाल्ले. हे सगळे जेन्ना आमी थंय फायल घेवन त्या कडेन डिस्कस केले सविस्तर जेन्ना मिटींग घेतली बाबूश मोन्सेराता कडेन तेन्ना तेणी सोमतेच त्याच दिसा तेणी हांगासले आमचो म्हापसाचो जो एडमिनिस्ट्रेटर आसा तेका तेणी लेटर केलें की तेणी TVच्या कोमदादाक लेटर काडपाचें म्हणून. आनी रोखडेच तेणी त्याच दिसा लेटर गेलें कोमदादाक एटर्नींग एडमिनिस्ट्रेटराक गेले. एडमिनिस्ट्रेटरा कडल्यान एटर्नींग गेलें आनी एटर्नींग गेल्या उपरांत थंयसर एक्शन चालू जाली. एक्शन जाल्या उपरांत ते कोर्टान गेले. मागीर कोर्टान ते परते भायर पडले, रिअपील जाले, परते भायर पडले आनी आतां तांकां फायनल डेट येयल्या. सो आमकां दिसता आनी आमची इच्छा आसा की ती बस्ती आहा ती डेमोलिश जावपाक जाय. आतां ते फुडें MLAचो प्रेशर आसतलो ना डेमोलिश करपाक कित्याक त्या वाठारांत ताका मतां पडटा म्हणून. बाकीच्या पॉलिटिकल पार्ट्यांचोय थंय प्रेशर आसतलो ना करपाक कित्याक तांकांय केन्ना ना केन्ना थंय मतां पडल्या आसतली आनी फुडें पडटली म्हणून. तर आमकां दिसता आनी गांवांतल्या लोकांक दिसता की बस्ती अशें आसा ते डेमोलिश जावपाक जाय. आमचे कमदार जमनी आसा ते आमकां उरपाक जाय आनी असले इल्लिगल बस्ती, इल्लिगल वोटींग कार्ड, ड्युअल वोटींग कार्ड्स गोंयांत उरपाक जायना. आतां फुडें सरकाराचेर आसा ते बाकीचे डेमोलिशन करतना जे स्पॉट थंयसर जाय ते स्पॉट थंय पावयतले काय ना ते. आनी तेच्या वयल्यानूच कळटलें सरकाराच्या एक्शना वयल्यान कळटलें
की ते स्पॉट पावन ते डेमोलिशन जाता आनी हो सरकार खरोच ह्या बस्तींच्या अगेन्स्ट आसा काय ना म्हणून अजून मेरेन तरी आमकां दिसना की हो सरकार बस्तींच्या अगेन्स्ट आहा म्हणून. बट ही कोर्टातले मॅटर आसा, कोर्टांतल्यान फुडें गेल्या, आमी कंटिन्युअस भितर फॉलोअप करीत आसा. थंयचो आतां जो प्रेसिडेंट आहा तेंच्याय कडेन कमतेता कडेन आमी फॉलोअप करीत आसा, प्लस रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन आमी फॉलोअप करीत आसा. सो लेट्स होप फॉर द बेस्ट. पळय लँड ग्रॅब इशू हो गोंयान आयज जे चल्ला, हे लँड ग्रॅब इशू हो फक्त सुलेमान एकटोच न्हू, हेतून खुबशे जाण आसा. आयज जर तुमी पळयत आमचे जे पॉलिटिकल लिडर्स आसा, पॉलिटिकल जे MLAs आयज जाल्ले आसा, तेतूंतले कितले जाण लँड डिलिंग हो तेंचो मेन कोर धंदो आसा. आतां गोंयान पयले सद्यार एक लक्षांत दवरपाक जाय, जी क्लीन प्रॉपर्टी आसा, लिटिगेशन फ्री प्रॉपर्टी आसा, ही खूब कमी आसा. जर तुका लँड डिलिंग करतलो, जर तुका जागो कोणाक विकतलो आनी जर ते लँड डिलिंगेचे जर तूं ट्रान्झॅक्शन करतलो जाल्यार खंय ना खंय तरी गोलमाल करचोच पडटलो. आमी म्हणटा ते सुलेमान ताजे इन्क्वायरी करात, पूण हे जे आयज MLA जे बसला, जे कायदो करपाक लागून, जो लँड प्रोटेक्शन बिल पास करपाक लागून जे असेंब्लीन बसला, आयज तेंची चवकशी करा की ते लँड डिलिंग कशें करता, ते लँड डिलिंगेन पयसो कसो करता आनी ते लँड डिलिंग करता भितर प्रॉपर्टी फ्रॉड जाता काय ना हेची चवकशी जावपाक जाय. कित्याक आमचो आमदार लँड डिलिंगेन ना, आमचो आमदार क्लीन आसा. आयज आमच्या आमदारान कितलेशे बिल्डर घरा आयल्या, त्या बिल्डरांच्या घरा कडेन ब्लँक चॅक दवरलेले रिटर्न दिल्ले आसा. दोंगराचेर तांकां वाट जाय आसली एका बिल्डराक, वयर वाट दिवन फूल दोंगर ओपन करपाक जाय आसलो. ते सगळ्या पॉलिटिशियनांचे पासून हे आसा, जागे आहा. जे असेंब्लीन आसात आयज MLAs आहा तेंचे वयर जागे आहा, तेंच्या कंपनीचे जागे आहा, 1,90,000 स्क्वेअर मिटराचे. थंय तांकां तो रोड जाय आसलो, तो रोड एकटोच फक्त तो आडखळ हाडटा, तो म्हणजे आमचो MLA. जाल्यार आयज आमी आमचो गांव वाटोवपाक जर शकता आनी सोदता जाल्यार हे जे लँड डिलिंग असले केसीस आसा हे फक्त सुलेमाना पुरती मर्यादित ना, हे खूब डीप आसा. आनी जो मेरेन सरकार चेंज जायना, जो मेरेन रिजनल पार्टी RG येना, तो मेरेन हे विशय केन्नाच सॉल्व जावपाचे न्ही. हेच्या पयलीं SIT फॉर्म जाल्ली. आयज तुमी पळयता मायकलान, ती मायकलाची तुमी जर प्रॉपर्टी पळयत कालांग हांगा वागातोर जो इश्यू जाल्लो, तो कितें म्हणटा, तो विशय तिणी असेंब्लीन काडलेलो, SIT ना म्हणून, प्रॉपर्टी ग्रॅब केला म्हणून. आता ती प्रॉपर्टी ग्रॅब केली, तो म्हणटा ती आमची सोयऱ्यां खंय, ती सोयऱ्यान आमकां दिली, आपणाक दिली म्हणटा प्रॉपर्टी. म्हणजे विचार करा, असेंब्लीन कोण उलयता तो कित्याक उलयता तो, हे लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. जे जे असेंब्लीन विशय उलयतात आयज ते विशय असेंब्ली असले पवित्र स्थान ते यूज करून आयज आपल्या नांवाचेर प्रॉपर्टी करता ते. आनी सोयऱ्यान प्रॉपर्टी, सोयऱ्या कडल्यान आपण प्रॉपर्टी घेतल्या म्हणटा, तोच विशय तुवें असेंब्लीन कित्याक काडलेलो. आनी थंय आतां जेन्ना कन्स्ट्रक्शन चल्ला तेन्ना तूं सांगता पूण पयलीं जें कितें आसलें तें काडटा आनी हें काडटा, कळटलें लोकांक फुडें कितें येतलें, दुरीग येतलो आनी कितें येतलें, भितर हर्ट्स येतले काय कितें येतलें, सगळें क्लियर जातलें. लोक सगळें पळयता आनी RG सगळें एक्सपोज जसो तो टायम येतलो तेन्ना करीत रावतली. चडशे लोक म्हणटा की जो सिद्दीकी केस आहा तरी पॉलिटिसायज बेनिफिटा खातीर यूज जाता. पळय आमी सिद्दीकी हे एकूच केस आसा म्हणत ना, आमकां ती एक सिद्दीकी केस आसा, वन ऑफ द केस, ही एक 100रांतली एक आसलेली ना 500तली एक आसलेली. अशें कितलेशेच आसा. आमी म्हणटा पयलीं जे MLAs आसा लँड डिलिंगेन तेंची चवकशी करपाक जाय की तेंची प्रॉपर्टी कशी वाडटा ती, तेंचे पयशे एसेट्स कशे वाडटा ते प्रॉपर्टी खंयचे डील करता ते. आयज दारगळे एक प्रॉपर्टी आसा, त्या प्रॉपर्टीन हेच्या पयलीं एका MLAचेर केस पासून जाल्ली, तेचो तो SITन पासून पावल्ली. आयज त्या प्रॉपर्टीची कितें, ती प्रॉपर्टी कशी त्या आमदारान विकली आनी तो आमदार कसो इन्वॉल्व जातलो, हें सगळें चॅक जावपाक जाय. अशें सगळेच कडेन आयज मायकलान पासून जी प्रॉपर्टी घेतल्या म्हणटा पळय तो वागातोर, त्या केसी चवकशी जावपाक जाय. हेच्या पयलीं विश्वजीत राणेन फायल आपडलेली, आपूण ताका सोडचो ना म्हणून मायकलाक, तुजें सगळें कितें आहा तें काण भायर काडटलो. विश्वजीतूय ना काय ना. हेच्या पयलीं विश्वजितान जी दारोलकराची फायल आपडलेली, तो आपल्या घरा कडेन येयल्लो म्हणून लँड कन्वर्ट करपाक आनी आपले फार्म हावस बांदपाक आनी हें करपाक, आनी तेजीय फायल दामून दवरल्या. सो हें सगळें प्रकरण आहा तें हांगा आयज इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांच्या थ्रू हें व्हडलें जाल्लें आहा. हितून नवीन कांय ना. जो मेरेन आमी लँड डिलरांक आमचे आमदार करतले, रिप्रेझेंटेटिव्ह करतले, मंत्री करतले, बिल्डरांक आमी मंत्री करतले, तो मेरेन गोंयचे जमनी वाचपाचें ना. सुलेमान हो एक सादो एक म्हणजे 1% पासून धरू नाका तूं, 99% बाकी आसा. आनी ते 99% हे सगळें येदे व्हडले रॅकेट आहा. पूण तुमी अशें म्हणटा की मायकल एक्सपोज करतले म्हणून, पूण हेच्या पयलीं तुमी म्हणटा की त्या दारान वचून पळय तें आमी तुमकां गेल्या फावटी सांगलां की आमी मायकलाक जितले फावट एक्सपोज करपाक जाय तितले फावट आमीच केला. जेन्ना मायकलाचे जेन्ना ते बायलेचे जेन्ना प्रॉपर्टी 5,000 एक आमची जाणटी बायलेचे 5,000 स्क्वेअर मिटर जागो जेन्ना मायग्रंटांनी खाल्लो, तो सगळ्यान पयलीं आमी एक्सपोज केलो, ऑन सायड वचून केलो. तेजेर हांगा तेंचे जितले ओनर्स जे आसले ते ओनर्सांक हांगा हाडून दाखयले कशी फेक सेल डिडा जाली म्हणून. आमचे कंप्लेनी आसा
आमी कंप्लेनी घातला आता ते फुडें कोणें व्हरपाचें आमी व्हरपाचें काय सरकारान व्हरपाचें आमी कंटिन्युअस फायट करीत आयज अजय डिस्क्वॉलिफिकेशन ऑलमोस्ट 15 पंचांचे डिस्क्वॉलिफिकेशन डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन झगडटा 15 म्हणजे पंच मेंबरांचेर आयज एकूय केस फुडें वचना आयज दिल्ली डेट फुडल्या फावटी तो येना 6 म्हयन्यान केस म्हणजे आमी कोर्टान वचपाचें आनी आमी कोर्टान वचपाक आमचे कडेन पयशे ना हायकोर्टान वचपाक जाता अपील करपाक जाता पूण एका केसीक 2 लाख 3 लाख कामुलेचो प्रोजेक्टाक आमकां गांवांतल्या लोकां कडेन आमच्या भुरग्यांक पयशे घेवन 2.5 लाख रुपया लोकां कडल्यान जमा करून केस फायट करची पडली फायनली कितें जालें केस भायर मारली हेका लागून आमी सांगता कायदो जाय एवरी टायम फायर ब्रिगेड कशी आमी येवपाक शकना आनी गोंय वचपाक शकना आयज जे चल्लां हें फायर फायटींग चल्लां कोण तो एक्टिविस्ट बोवाळ मारता कोण पॉलिटिकल लिडर मारता केन्ना आमी मारतले सगळे जाण फक्त बोवाळ मारीत उरतले जो मेरेन कायदो जायना जो मेरेन दिल्ली पार्टी मुक्त गोंय जायना तो मेरेन हे कसलेच विशय सॉल्व जावपाचे ना कितले फायर फायटींग करा कितले व्हिडिओ काडा कितले बोव मारा कितले केसी घाला काय जावपाचें ना झेडपी इलेक्शन तयारी आसा आता आमचे मेंबरशीप जाल्या उपरांत आमी डिसायड करतले आमचे फुडले झेडपी इलेक्शन कंटेस्ट करपाचे काय ना ते आमचे बूथ कितले स्ट्रॉंग आसा भुरगे कितले आसा आनी स्पेशली फंडींग आमच्या कडेन कितली आसा फायट करपाक तेजेर आमचे फुडले डिसिजन आहा ते कोर कमिटी डिसायड करतले ते अजून मेरेन तो डिस्कशन जावना सद्याच्या कोर कमिटी डिसिजन फक्त पार्टीची मेंबरशीप आनी ऑर्गनायझेशन कशें बिल्ड करपाचें स्ट्रॉंग करपाचें इतलेंच जाल्लें लास्ट क्वेश्चन हाउ यू फील पांडुरंग मडकेकर इशू which alleged minister ते विदेशान सांगला पळय कशें आयज तेणी जे सांगला पळय हे कामाक पयशे घेता हे काय नवीन गजाल आयज कशें जाता जेन्ना कोण कितें उलयता तेन्ना आमकां दिसता की हे कितें तरी हे तो उलयलो म्हणून आयज जॉब स्कॅम अरे काँग्रेसच्या टायमा वयल्यान नोकऱ्यो विकता म्हणून सगळ्यांक खबर आहा लोक पयशे घेवन तयारूच आसतात लोक दितात व्हरून आमकां स्वता फोन येता म्हाजे जॉब कर हांव कितले दिवपाक जाय तें हांव रेडी आहा म्हणून हे नवीन कांय ना आनी हे जे आयज कामाक लागून पयशे घेतला नवीन गजाल आहा आयज पंचायतीन सादो रस्तो करपाक लाखांनी पयशे घेता 20 लाखाची कसली गजाल मिनिस्टराची ही बारीक गजाल आयज पंचायत 20-20 लाख रुपया घेता आयज कितलेशे आमकां फोन येतात पंचायत डिमांड करता हें करता आनी आयज सगळ्या लोकांक खबर आहा गांवांत मेगा प्रोजेक्ट कशे येतात ते रोड नासतना 100 मिटरचो रोड नासतना कशें परमिशन मेळटा ते डोंगराचेर कशें परमिशन मेळटा ते ऑक्युपन्सी कशी मेळटा ती सगळ्यांक खबर आसा हे नवीन गजाल कांयच न्हू हे शॉकिंग गजाल न्हू की तेजेर आमी कमेंट करपाक जाय तेकाच लागून आरजी फॉर्म जाला आनी तेच आमी फायट करीत आनी ते 2017 पासून बोव मारीत आनी सांगत आहा लोकांक थँक्यू